अंदू काणकोणच्या लोकोत्सवाक गोयची खाद्य संस्कृती आणि लोक संस्कृतीचे दर्शन घडयतले। लोकोत्सवाक 6 सत्रां जातली। प्रत्येक सत्रांत हेर राज्यांतले 6 सभापती मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले। पेडणे ते काणकोण मेरेनच्या वाठाराचो आस्पाव लोकोत्सवान जातलो, सभापती रमेश तवडकारान सांगले। आदर्श युवा संघ गांवडोंगरी खोतीगांवा 8 ते 10 डिसेंबराच्या मजगती लोकोत्सव घडोवन हाडटले। या 3 दिसां भितर पारंपारीक नृत्य आणि खेळ, रानवटी वखदांचे, दुर्मिळ शेत पिकांचे आणि कंदमुळांचे प्रदर्शन जातले। खोतीगांवच्या आदर्श ग्राम या सुवातेर ही कार्यावळ जातली आणि मुख्यमंत्र्या हस्तुकी हाचे उक्तावण जातले। लोकोत्सव घडोवन काणकोण हे सांस्कृतिक केंद्र करतले अशें आदर्श युवा संघाचो अध्यक्ष रमेश तवडकारान सांगले। आम्ही सगळे जाणा आदर्श युवक संघ गांवडोंगरी आणि खोतीगांव ही संस्था आणि तसेच बलराम एज्युकेशन सोसायटी काणकोण या 2 संस्थांच्या माध्यमांतल्यान फाटली 22 वर्सां आमी ग्रामीण संस्कृतीचे दर्शन, गोंयचे खरेपणाचे दर्शन जावचें ह्या हेतूंतल्यान आमी लोकोत्सवाचें आयोजन करता। आणि ह्या वर्साक आमी 8, 9, 10 डिसेंबर या दिसाक 23व्या लोकोत्सवाचे आयोजन तयारी चालू आसा आणि 8, 9, 10 डिसेंबराक तो लोकोत्सवाचे संपन्न जातलो। म्हणजे गोंयच्या ग्रामीण संस्कृतीच्या आधाराचेर, ग्रामीण परंपराच्या आधाराचेर, ग्रामीण जीवनशैलीच्या आधाराचेर आम्ही ही मूल्य किंवा संस्कृती असा ताजे प्रगट दर्शन लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आयोजन करता आणि ते आदर्श ग्राम हांगा एक परमनंट आणि त्या जाग्याचेर लोकोत्सव दर आसा।